दिवचलच्या न्हंयेची अवतिकाय जायत चल्ल्या. लोक कोयर हाडून तातूंत उडयतात. सुवातेर एक वॉकिंग ट्रॅक आसा. पासयेक वचप्यांक घाणी घुट्टाणींत रावचें पडटा. पळयात महेश गोवेकाराचो खासा रिपोर्ट. दिवचल वॉकिंग ट्रॅकार लोक वॉकिंगेक येतात. खासा लोकांक पासयो मारपाक एक सुवात मेळची म्हण हो ट्रॅक बांदिल्लो. पोना न्हंय व्हांवता. सुंदर सोबीत अशें दृश्य थंय दिसतालें. आतां न्हंयत कोयराच्यो राशी पडल्यात. लोक देवाऱ्यांतलीं फुलां काडटात आनी न्हंयत उडयतात. पोतयोय हाडून उडयतात. लोकांक घाणी घुट्टाणींत रावचें पडटा. संबंदीत खात्यानय हाचेर कांयच पावल उबारूंक नाशिल्ल्याचें स्पश्ट जाता. आमी पळयलें की दिवचलची जी न्हंय आसा ती सामकी गार्बेजीन भरलेली आसा. सगळेच कडेन आमकां प्लास्टीक बॉटल्स तशेंच आनी हेर गार्बेज जी आमकां उदकान दिश्टी पडटा. आमी खुबश्या वेळार दाखयल्लें की दिवचलची जी न्हंय आसा तातूंत खुबशी गार्बेज आसा आनी ती साफ करपाक जाय. पूण आतां पळयल्यार अशें दिसता की थोडे कडेन साफ केला पूण खुबश्या जाग्यांचेर आमकां फुलां दिसता जे लोक गाडयेंतल्यान उडयतात. तशेंच जे घरांनी देवाक घालतात ती बी फुलां उदकान हाडून उडयतना आमकां दिश्टी पडटात. ती सामकी कुसतात भितर आनी ताजो इफेक्ट जो आसा तो उदकाचेर जाता. दिवचलची जी न्हंय आसा ती सामकी पॉल्यूट जाल्ली आसा अशें बी रिपोर्ट आयिल्लो. पूण आतां अशें दिसता की लोक कांय समजना. लोकांचो हितून खुबसो हात आसा की ती पॉल्यूट करपा खातीर. जो घरचो कोयर तसोच बॉटल्स जे बसतात खंयो त्यो बी भितर उडयतात आनी जी फुलांय आसात ती बी भितर हाडून उदकान उडयतात. दिवचलची जी न्हंय आसा ती खुबश्या लोकांक हांगासर लोक तेजें उदक वापरता जे डेली यूज करता त्या खातीर. खुबशे लोक थंयसर कपडे धुवपाक येतात. ते पयलीं वचून चालू आसा. पूण असो कोयर जर उडयलो जाल्यार ती आनीक पॉल्यूट जातली. आनी जो रिपोर्ट आयिल्लो की दिवचलची न्हंय जी एक मोस्ट पॉल्युटेड रिवर अशी नोंद जाल्लेली आसा सर्वे केल्या उपरांत ती आनीक पॉल्यूट जातली. ताचेर लोकांनी समजोवपाक जाय आनी जे ऑथॉरिटी आसा WRD तेंच्यांनी ताचेर लक्ष दिवपाक जाय. कित्याक तर हांगा खुबश्या वेळार हांगासर अशें दिसता की हांगासर वॉकिंग ट्रॅकूय आसा आनी लोक खुबशे सांजचे हांगासर आपले इवनिंग वॉक करपाक येतात. तांकांय बी हेचो वास तसोच घाण येवपाची शक्यता आसा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.